The Electricity Department is exploring the possibility of generating renewable energy through floating solar panels installed on dams and other water bodies across the state. According to senior official, the proposed project involves installing solar panels on the surface of water bodies instead of the land, which is the conventional method for solar power generation. सर एक न्यू प्रोजेक्ट जो येवपाचे फ्लोटींग सोलर पॅनल्स घालपाचे हेजेर मातशें सांगा कितें तें एक्चुअली. हय, फ्लोटींग सोलर म्हणल्यार कितें तें तुमकां पयलीं सांगता. फ्लोटींग सोलर म्हणल्यार जी सोलर पॅनल आसता ती जनरली आमी ग्रावंडार घालता, म्हणजे जमनीचेर घालता. फ्लोटींग सोलरान कितें जातलें की ही जी पॅनलां आसा ती आमी घालतले नदीचे वयर, म्हणजे ऑन रिवर बॅड. सो आतां कितें आसा, गोंयांत खूब वॉटर बॉडीज आसा, खूब डॅम्स आसा आनी डॅमा बरोबर असोसिएटेड वॉटर बॉडीज आसा. सो ह्यो वॉटर बॉडीजान वर्सभर उदक आसता. सो हे उदकाच्या वयर हे सोलर पॅनल्स घालपाचे आनी तातूंत जो पावर जनरेट जाता तो यूज करपाचो. आतां जाता कितें गोंयान की गोंयान जागो, ओपन जागो खूब कमी आसा आनी जो जागो आसा तो खूब एक्सपेन्सिवूय आसा आनी हिरवळी चड आसा, म्हणजे ग्रीनरी चड आसा. म्हणजे ओपन जागो आसल्यार पसून थंय झाडां आसता, जंगल आसता. सो जो सोलर पॅनल घालपाचो जमनीचेर जो स्कोप आसा एज कम्पेर्ड टू दी अदर स्टेट्स, इट इज लिमिटेड. सो दिस इज अ न्यू टेक्नॉलॉजी, अ न्यू अप्रोच. तातूंत आमी सोलर पॅनल्स घालता नदीच्या वयर, म्हणजे रिवर बॅडाचेर. आनी वर्सान कितें जाता की जशें जशें पावस वता त्या म्हणजे डॅमाचो जे उदक आसा ताचें लेवल देंवता, रिजर्वराचें उदकाचें लेवल देंवता, पूण हातूंत ताका कांय फरक पडना. हे उदक कमी आसूं चड आसूं, जो सोलर पॅनल आसा तो उदकाच्या वयर फ्लोट जातलो आनी जशें जशें लेवल उदकाचें चेंज जाता तसो तसो तो एडजस्ट करतलो आनी पावर जनरेट करतलो. आतां गोंयान कितें जालां, गोंयान 5 काय 6 डॅम्स आसा आनी ताजे रिजर्वर आसा. सो द प्रोसेस इज जस्ट स्टार्टेड टू चेक वेदर इट इज फिजिबल टू कम अप विथ दीस प्रोजेक्ट. म्हणजे पयलीं आमकां फिजिबिलिटी चेक करची पडटली. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार हातूंत 2-3 डिपार्टमेंटां इन्वॉल्व आसता. हातूंत आमी तर डॅम्सान घालतले जाल्यार WRD डिपार्टमेंट आसा. प्रोजेक्ट आसतलो डिपार्टमेंट ऑफ न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचो, बिकॉज इट्स अ रिन्युएबल एनर्जी प्रोजेक्ट. पावर आमी घेतले, म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घेतली. सो हातूंत 3-4 डिपार्टमेंटाचे कॉर्डिनेशनान आनी फिजिबिलिटी करूनच आमी हो प्रोजेक्ट वी कॅन टेक इट अहेड.